15 तारखेर इवनींग हांव म्हाका एक गिजर जाय हांव मार्गां येयल्लो. मार्गां हांवें जायते कडेन सोदले आनी म्हाका मेळोंक ना. आनी आमचो तो वेलाक घालपाचो गिजर, तो डिफरंट गिजर जाय आसलो. मागीर हांव म्हणजे हिंगा कलेक्टरा कडेन बायक, ओल्ड कलेक्टरा कडेन बायक कार पार्क बायक पार्क केल्ली आनी ती मागीर हांव बायक म्हणजे कलेक्ट करपाक आयलो. पत्तो मेळना तो खंय घेवन पत्तो येयलो कडेन म्हाका एक हें मेळ्ळो म्हणजे एक आनी म्हणून आपल्याक तुकडे लागीं उलोवपा जाय म्हणून लागलो असो ह्यो आनी मातशें उलोवपा जाय म्हणून उलय सांगलें नो प्रॉब्लम सांगलें. आतां म्हणून आपली कार बस म्हणून लागलो. थंय तुका पुलीस म्हूण सांगला पण आपण म्हणून गेलो पुलीस म्हणून लागलो. पुलीस म्हणून हांवें म्हणलें ओके म्हणलें पुलीस नो प्रॉब्लम सांगलें. हांव उलयलो उलयता आसतना भितर बसलो म्हणून जाप करून ताणें सेंट्रल लॉक केलें काराचें. लॉक केलें हांव देर उक्तें करून गेलो. देर उक्तें केलें, देर उक्तें करता काय म्हणल्यार म्हाका चाकू दाखयलो. चाकू दाखयलो हांव सारको भिलो. चाकू दाखयलो म्हणटरी मागीर म्हणून लागलो तुमी रेप करता, मर्डर करतात आनी लंडन वयता म्हणून लागलो. म्हणल्यार रेप आनी मर्डर हांवें कोणाक केलें? म्हणल्यार रेप आनी मर्डर हांव सारको भिलो. चाकू दाखयलो आनी पुलिसांनी म्हाका सांगलें. पुलीस सांगता म्हणल्यार म्हाका पुलीस आमच्या सेफ्टी आहा. मागीर हांव काड म्हाका काडला आनी मागीर तुका दाखयता म्हणलो पुलिसींक व्हरोन दाखयता म्हणलो. मारता मारून मारलें म्हणटूच तुमी सारकें सांगता म्हणलो. मागीर थिंगासो म्हाका तेणें मामलदार मुनिसिपालिटी सारको हिंगा कॅन्टिनाक हाडलो. आमचे पुलीस कॅन्टीन आहा थिंगा हाडलो. पुलीस कॅन्टीन थिंगा हाडलो आनी म्हाका सारको at least more than 30 minutes सारको प्रेशरायज करता. म्हणजे हांवें मर्डर केल्या, रेप केल्या आनी मागीर आमी चोरयो करतात, मॉलिस्ट्रेशन केलां आनी कबूल कर ना तुका भितर घालता म्हणटा. हांवें म्हणटा भितर घातल्या तूं जाणा काय म्हणटा भितर घातल्या म्हणटा तुका हें पडटली म्हणजे ही सगळ्याची कसली सेक्शनां आहा म्हणटा. तेजे पयलीं तुका जेल जातली तुजे बायलेक. आं तेज्या पयलो म्हणून लागलो म्हजो मोबायल गेलो. मोबायल गेलो, बायकाची चाय घेतली आनी ड्रायवींग लायसन्स घेतलें. आनी मागीर म्हणून लागलो घरा कडेन काय म्हणल्यार म्हजी बायल आहा, बायलेक फोन करून सांग म्हणून लागलो आपूण ऑर्डर लेट येतलो म्हूण. हांवें फोन केलो बायलेक सांगलें हांव ऑर्डर लेट येतलो मार्गांव हांव. ताप करून तो म्हणलो फोन बंद कर आनी आनी उलोवपा नाका. हांवें फोन बंद केलो. फोन बंद केलो आनी मागीर ताणें मोबायल आनी सगळें म्हजें वयलो कडेन आहा. म्हणून लागलो तूं कबूल करून हांव सायबाक फोन करता म्हणून लागलो. आनी सायबाक बेश्टो फोन करता. आं सायब म्हणटा तेजें सगळें आपूण घेयलां म्हणटा डिटेल्स घेयला. सायबाचो फोन लागना म्हणटा ट्राय करता म्हणून. सायबा मागीर सांगता आपूण फोन असो लायला आनी सांगता आपूण सायबा तेजे हांवें डिटेल्स घेयल्या म्हणटा. तो सादो मनीस दिसता म्हणटा तो असलो तेजें कांय लफडें ना अशें अशें म्हूण सांगूंक लागलो. आनी मागीर भायर गेलो काराच्या भायर गेलो. म्हाका भितर गेलो चायल्ड लॉक आयलो आनी भायर गेलो. भायर घेवन वचून मागीर त्यो कोणा कडेन उलयला म्हूण सांगू उलयला फोन करून लाय. आनी मागीर भितर आतां सायबान सांगलां म्हणून लागलो कॉम्प्रोमायज करूं तूं कॉम्प्रोमायज करूंक तयार आहा म्हणून. हांवें म्हणलें म्हज्या बोल्सान 5,000 आहा ते तुका दिता ना म्हणलो. सायबान सांगलां 5,000 जायना म्हणून लागलो. 1 लाख 5,000 ते मारतलो म्हणून लागलो. हांवें म्हणलें 1 लाख म्हजें लागना म्हूण सांगिल्लें. काडलो आनी विद्यानिकेतना कडेन येयलो. विद्यानिकेतना वचून मागीर इंडस बँक आहा थिंगा ATM थिंगा वयलो. भायर वचून आनी म्हणून लागलो म्हाका हें हाड तुजें बॅलन्स शीट हाड म्हणून लागलो. हांवें म्हणलें म्हज्यान 1 लाख दिवचें जायना. म्हणजे म्हणलें ATM कितें विड्रॉ केल्यार म्हज्या बायले मॅसेज वयता आनी बायल म्हाका जातली इतले पयशे कितें कडेन तें म्हणलें सरप्रायज जातलें. ओके तुका दाखयता म्हणून लागलें. मागीर काडलो आनी म्हाका घेवन गेलो ओल्ड कोर्टसून थिंगा गेलो. हांवें म्हणलें हे सायडीक एक ATM खंय आसतलो. पत्तो रावंड मारलो ओल्ड कोर्ट सायडीन 2 रावंड मारले आनी म्हाका थिंगा सोमतो थिंग घेवन गेलो. ओएसिस बिल्डिंगा कडेन घेवन गेलो आनी हॉटेल एव्हेन्यू आहा थिंगा आनी थिंगा HDFCचो हें आहा ATM आहा. थिंगा गेलो आनी म्हणून लागलो वचून बॅलन्स शीट काड म्हणून लागलो. आनी म्हजे बराबर येयलो म्हजे बराबर घेवन येयलो हें म्हजे बराबर येयलो भितर येयलो भितर येयलो आनी मागीर म्हाका ATMाचें हें काड म्हणून बॅलन्स. हांवें बॅलन्स काडलें. बॅलन्स काडलें म्हणटकीर मागीर काडलां हें 20,000 काड म्हणून लागलो. हांवें 20,000 काडूंक घातले आनी हांव सारको भिलो. हांव म्हणलें पयशे जाल्यार पयशे वयता म्हज्या लायफ ते जाल्या प्रमाण हांवें म्हाका दिसलें. मागीर हांवें काडलें आनी 20,000 येना चलले 10,000 काडले. 10 10 काडून 2 फावटी 10 10,000 काडले. मागीर आनी एक फावटी मागीर कारांक येयलो. कारांक येयलो आनी म्हणून लागलो पत्ते 5,000 काडून मागीर 5,000 काडल्यार येना लागले. सो म्हाका दिसता आमचे प्रायम मिनिस्टरान केलां तें बरें नाजाल्यार म्हजे सगळे पयशे वतालो तो पयशे. सो मागीर हांव घरा गेलो. घरांत घेवन म्हाका एक पत्तो ड्रॉप केलो ताणें. ड्रॉप करता आसतना म्हज्या बोल्सान 5,000 आसले. हांवें पयले 5,000 काडले म्हजे लागीं कांय ना म्हूण ते 5,000 वयले. आनी सांगलें म्हजे लागीं पेट्रोलाक ना घरा हांव कितें वयतलो म्हणून लागलो. 400 रुपया काडले आनी म्हाका दिले पेट्रोल काडलें आनी घरा वच म्हणून. आनी म्हजें लायसन्स आसा मोबायल आहा मोबायल दिलो आनी कारा बायकाची चाय दिली. हांवें म्हणलें म्हजें लायसन्स म्हणून लागलो तुका मागीर मेळटलें सायबान दवर म्हणून म्हणलें आमच्या रिकॉर्डाक तुका लायसन्स मागीर मेळटलें म्हणलें. मागीर हांवें काडलें आनी हांव मागीर पेट्रोल घालें आनी म्हजो जीव आहल्यार हें आहा ते भाशेन हांव भिवन गेलो. म्हणजे सगळे फॅमिलीक सांगलें आनी फॅमिलीन म्हाज्या भाव, भावाची बायल आनी म्हजे फ्रेंड सर्कलाक बी आमचे कजनां बी आसा ती तांकां सांगलें. ती म्हणून लागली असले मनशांक सोडपाचें न्हू, कंप्लेन करपाचें, सो दुसरे मनशांक अवेरनस येतलें. सो असले मनशां जायतीं जाताय. सो हांवें काडलें आनी मागीर आमी दुसऱ्या दिसा येयले आनी पुलिसीक कंप्लेन केलें आनी मागीर ते आमकां सीसीटीव्हीचे फुटेज काडली, तेजेर तेका मागीर धरून हाडला. 17 18 18 ताका धरून हाडलो मागीर.